From road chaos and long diversions at Kortalim to traffic jams at Porvorim, the lack of proper service roads during construction work has time and again proven to be the root of major inconvenience for commuters. Well, that's exactly what the residents of Revora are now fearing, with the construction of a culvert near the Revora Mahadashi Lake set to begin soon. Here's more on this. Construction of a culvert near the Revora Mahadashi Lake is expected to commence shortly. However, residents of the area have raised serious concerns over the lack of alternate arrangements. School and college students rely on it every day, and residents living on both sides fear they will be completely cut off if work begins without proper planning. एक कल्वटाचे जे काम आहा हे हांगासर चालू करपाचे आहा आणि विदाउट प्रोवायडिंग एक्सेस रोड सर्विस रोड प्रोवाइड करिनासतना हांगासरल्या लोकांक ते सायडीक जे आहा म्हणजे दोन भागांनी यांच्यानी गांव हो वांटलेलो आहा. ही साईड म्हणजे सगळे रेवड्या टेम्पल रेवड्या माजिलवाडो आणि सगळो आणि ते साईड शिमोलदा ह्या भागान वाटून लोकांक डिवायड करपाचो हो प्रयत्न केल्लो आहा. हो रस्तो जो आहा हो मेन रस्तो पिर्णा वचपाक नादोडा वचपाक एअरपोर्टार वचपाक हो रस्तो यूज करता आणि हे सायडीचे लोक हो रस्तो यूज करता आणि ते सायडीचे लोक म्हापसा वचपाक कोलवाळे वचपाक हो रस्तो यूज करता. सो आयज हांगासर शिमोलदान दोन इस्कॉला आहा. एक गव्हर्मेंट स्कूल आहा, एक होली विक्ट्री स्कूल आहा, रेवड्या चर्च आहा. हे सायडीकूय इस्कॉला आहा, कोलवाळे इस्कॉला आहा. म्हणजे भुरगे हेवटेतली हे सायडीक वयता हेवटेतली हे सायडीक वयता. फाल्यां जर आमकां पिर्णासून वच म्हटल्यार 10 ते 15 किलोमिटर घुंवन जाल्यार फाल्यां कोणाकूय जर एमर्जन्सी जाली जाल्यार एम्ब्युलन्स येवंक शकना, लेट पावतली. कोणाकूय कितें अपघात जालो उजो लागलो कितेंय जालो जाल्यार फायर ब्रिगेड येवंक शकना. आणि हे सगळे जे घडटा हे एका मनशाच्या हट्टापोटी. हो कोण तरी हांगासरले स्थानिक आमदाराचो बरो मागतो आहा, तो हांगासर टेनंट म्हणून लागलेलो आहा. कोमनीदाद जी आहा हांगासरूच आहा. आमच्या मोदी कमिटी आहा, कमिटी रेडी आहा हे सगळे दिवपाक. आमचो इतलोच डिमांड आहा की लोकांक त्रास करू नाकात. आमकां सर्वीस रोड प्रोवायड कर पयली आनी तेच्या उपरांत हे कल्वट तुमी रिकन्स्ट्रक्ट कर. आतां पणजे फ्लायओव्हर बांदता तेका पयलीं सर्वीस रोड केल्यात. लोकांक कळंगूटसून धाडूंक ना पणजे वचा म्हणून. कळंगूटची रस्तो आसलो. आतां हे आमकां सांगतात चर्ची कडल्या लोकांक आनी आमच्या सगळ्या लोकांक पिर्णासून कानशासून थिवेसून कोलवाळे म्हणून इस्कॉलाक सेंड दितात भुरग्यांक. म्हणजे आमकां पोरते धाडटात. हांव म्हणटात हेच तुमी हांगासरूय करचें आसलें. सर्वीस रोड करपाची गरज नासलेली. परवरी कळंगूटसून निल्लासून बेतीनसून पणजे धाडूंक जाय आसलें. आमकां ते रोडकारांक 15 किलोमिटर्स तशें वच म्हणटात 1 किलोमिटराचेर येवपाक. तर मेन म्हणजे हांगासर आमची कळसात ही जे दाशीची जी देवी आहा आमची हांगासर कळसाचो उत्सव व्हडलो जाता. करिबन 1,500 लोक हांगासर जमतात त्या रातीक. पावणी आसता आनी कितें आसता तेन्ना आमकां हांगासर कितें अडथळ येवंक जायना त्या टायमाचेर. म्हणून हांव निवेदन करता सरकाराक आनी हांगासल्या आमदाराक की जाता तितके हेचो प्रश्न बेगीन तुमी घेवपाचो आनी आमकां हांगाच्यान डायवर्शन दिवपाचें. डायवर्शन दियात. This road is a crucial link for the area. They warn that shutting down this stretch without an alternative route will severely affect daily life. सो आमचें कितें आतां बाईन सांगलें पळय की जो पर्यंत तुमकां आमकां सायडींतल्यान रस्तो दिना तो पर्यंत आमी हांगासर काम करूंक दिवचें ना. ते खरेंच आमी दिवचें ना. कित्याक आमच्या सायडींतल्यान रस्तो दिवपाक मेळटा आनी तो एकलोच असो न्हू की आडोवपाक आनी सगळें काम बंद उडोवप की आमी रेवाडे 7 वाडे एक जातले हांगा रावतले आनी आमकां थंयसूनच रोड जाय तो हे करून घेवपाक आनी तो पर्यंत आमी हें काम करूंक दिवचें ना. The locals have also issued a clear warning. If their demands are ignored, they will be forced to block the road in protest. Locals say they support the culvert project but demand that a side service road be constructed before the main road is blocked. आमचो विरोध आसा इतल्याकूच की हांगसर हो कल्वट बांदतना एक्सेस रोड लोकांक दिवचो करून. याचे कारण म्हणजे आमची भुरगीं स्कुलाची आसा. फाल्यां तर तांकां अशी भोंवतड्यान वच म्हटली ती फाल्यां 3 पावता ती 5 पावतली. फाल्यां भुरग्यांच्यो एग्जामी आसा. फाल्यां कॅथलीक लोक हांगसरल्यान चर्चीन वयतलो जाल्यार तांकां रोड ना. कशे वयतले लोक भोंवतड्यान? मिस जाता 8 जाल्यार ते पावतले 10 म्हाका दिसता मागीर.
तशेंच ते परी हे सायडीकसून कोण पिड्ड्यार जालो शिमितीर आमची उरतात ते सायडीन ते अशें कशें व्हरतले लोकांक त्या खातीर हांव मागता सरकार हो PWD मिनिस्टर आसा तेज्या कडेन की हांगसर तेणें लक्ष घालचें आनी हो एक्सेस रोड लोकांक करून दिवचो आनी सोय जाता तशी आमच्या भुरग्यांची तशी सगळ्यांची करून दिवची इतलेंच सरकारा कडेन मागता. आमचे विरोध ना हो कलवट बांदपाक कलवट अवश्य जावपाकूच जाय पूण तितलेच आमकां हो एक्सेसूय रोड जावपाक जाय. With tensions rising, all eyes are now on the authorities to see whether the concerns of residents will be addressed before construction begins. Nitiksha Gaokar, Subhashish Govekar and Muzair Sheikh for Goa 365.